ऑलमोस्ट 10 दीस जालेले आसा. एक इशू वास्कोन मोठे प्रमाणात चर्चेन आसा, दॅट इज मायमोळेम लेक कम फील्ड. सम पीपल सेज देर वॉज पोर्शन ऑफ फील्ड, सो फील्ड प्रोटेक्ट जावपाक जाय बिकॉज देर आर फार्मर्स हू वॉन्ट्स टू गेट दिस फील्ड रिस्टोर्ड. दुसरे साइडीन आसा दोज पीपल हू वॉन्ट्स दिस लेक टू बी ब्युटिफाईड so that Vasco gets some visible development. हे दोन्ही बाजू भितर एक आणि बाजू आसा तो आसा पॉलिटिक्स. पॉलिटिक्स कित्याक? वेल पॉलिटिक्स हेजे खातीर की येस्टरडे आमच्या चॅनलाचेर आमीच दाखयल्ले की कशे साउथ गोवा MP कॅप्टन विरियाटो फेर्नांडीस हे जे फार्मर्स कम ओनर्स आनी एफेक्टेड पार्टीज तांकां मेळ्ळे, अंडरस्टूड देयर प्रॉब्लेम आनी तांकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा that he will go up to any level to ensure that interest of these people are protected. Dusre baju eyes MLA Vasco Daji Bapsalkar who wants to get this lake beautified because was area as per Salkar Bab is slowly being encroached and he don't want to see any slum or more slums into this area. Je MLA Baban eyes सांगलेले आसा is very clear that slowly and gradually wo jo jaga ullola asa people might eye on that place and encouragement एक शक्यता असा. म्हणून वो जर लेक ब्युटिफाय जालो जाल्यार वास्कोन एक बरेशे डेव्हलपमेंट विजिबल डेव्हलपमेंट दिसतले. दुसरे वो लेकी प्रोटेक्ट उरतलो. हे हितून कंट्रोवर्सी चालू असा आनी जातले हे आमकांय दिसता कित्याक काल एक बाजू म्हणले आयज एक बाजू म्हणले परत दुसरे कोण तरी तयार जातले. सो दिस इशू हॅव बिकम वन ऑफ द फोकस पॉइंट इन वास्को. आमकांय दिसले वय बाजू तुमकां दाखोवपा जाय जशें आमी काल तुमकां दाखयल्ले. सो इफ यू हॅव मिस दॅट व्हिडिओ यू कॅन चेक अवर अर्लियर व्हिडिओ. टुडेज व्हिडिओ हेअर एवरीथिंग एज इट खूप जाता. म्हाका म्हजे कडेन फोटोग्राफीक एविडन्स आसा आनी म्हजे कडेन ऑडियो क्लिपिंग्स आसा. म्हणजे कोण इन्स्टिगेट लोकांक करता, कोण लॉबीक घेवन एका हॉटेलान तारांकीत हॉटेलान वास्कोच्या तारांकीत हॉटेलान बसून हे सगळे काल आशिल्ले तितले जाण खंयचे लॉबीक घेवन बसले हे सगळे म्हजे कडेन आसा. वेळ तुका हांव सगळे भायर काडटलो की खंयच्या मनशा बरोबर हे बसून लॉबींग करतात आनी खंयच्या मनशांक सपोर्ट करपा खातीर हे सगळें चल्लां. हे सगळे म्हजे कडेन एविडन्स आसा. एक्सपोज माजराक कितें दिसता, दोळे आपूण हे दूध पिता आसतना कोण पळयना म्हणून आपणे दोळे धापले की ताका दिसता की सगळे लोक पळयना म्हणून सगळे जग पळयतात. हे रायट टायमार म्हणजे हे सपोज हे ना हांव हांकां वास्को मुखार एक्सपोज करपी. यू आर मेकिंग अ व्हेरी सिरियस एलिगेशन. हय 100% जे लोक काल आशिल्ले तांचे 100% हॉटेलांत मिटिंग्यो घेवन कोण कोण बसले हांव नांवां सकट सगळे दिता. सगळीं नांवां सकट आनी सगळे कोण कोण आशिल्लो, खंयची लॉबी आशिल्ली, खंयची बिल्डर लॉबी आशिल्ली सगळे म्हजे कडेन आसा. सो लॉबी हांव घेवन भोंवना. हांव एक सादो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जाका आज पार्टीन वयर काडला आनी लोकूय आमकां इतले सपोर्टीव आसा कित्याक लोकांनी गेली 2.5 वर्सांनी पयलें वास्कोन चेंजीस जाता त्यो पयल्यो, वेगळे वेगळे हातून क्षेत्रान हें जाता तें पयलें आनी लोकांचोय विश्वास इतलो आमचेर आसा. आनी हांवें सांगिल्लें तशें म्हजो कसलोच अल्टिरियर मोटीव ना. म्हजो एकूच मोटीव आसा की वास्कोकारांचें बरें जावचें. बिल्डर लॉबीक घेवन हांव भोंवना. बिल्डर लॉबीक घेवन कोण बसता आनी हें कोणा खातीर कितें जाय हें सगळ्या वास्कोकारांक खबर आसा. म्हाका कोणाक स्पश्टीकरण दिवपाची गरज ना. पूण हेच लोक कोणाक घेवन भोंवता कितें करता हें लोकांकूय खबर आसा. जेन्ना तूं असल्यो गोश्टी आसता सामाजीक क्षेत्रांत तूं वावर करता तेन्ना आमचे लेन्स आसता. हांव खंय गेलो की 10 जाण लोक म्हाका पळयता. आतां एक एकदां म्हाका दिसता की कोणा पळोवना रे म्हणून हांव भितर सरता. पूण सगळे लोक बारकायेन पळयतात बाबा कोण खंय गेला आनी त्या खातीर हांव म्हणटा आरोप म्हजेर लॉबी हांव घेवन भोंवता अशें म्हणनाका. हांगा वास्को हे घरां आसा ती लॉबी ते वास्को सगळीं घरां आसा पळय हांगा मायमोळ्याकारांची ती खंयची लॉबी आसा ते सामान्य मनीस आसा. हय हांव तांच्या फाटल्यान उबो आसा. 100% उबो आसा. शेतकार आसा हांव तांच्या फाटल्यान उबो आसा. हांवें पयलींय सांगिल्लें आसा आतांय सांगता शेतकारा फाटल्यान हांव उबो आसा. तुमकां शेती करपा जाय करा. पुणून एक तांचो तुमी आरोप उदळ म्हणलो की ते शेत आशिल्ले ते वेटलँड करपा येना. हें आमी सांगूना. हें जेन्ना इस्रो सारको हें सांगता पळय 10 वर्सां ते क्वॉलिफाय जाता. 10 वर्सां जेन्ना शेती करता आमी 50 वर्सां पूण तांणी 10 वर्सांचोच रिकॉर्ड काडला. हांव 50 वर्सां म्हणटा. 10 वर्सां जेन्ना हांगा कसलीच शेती जायना जेन्ना हांगा घाण आसता तेन्ना ऑटोमॅटीक तूं वेटलँडाक ते क्वॉलिफाय करता. आनी फाल्यां सपोज आमी हें सगळें केलें शेतकारांक वयल्यान बरें आमी उदक बरें तांकां दिवंक शकता. तुमी करा. पळय शेतकारां खातीर
मोग एक दिसान येना. हे सगळे लोक जे आज उलयता पळय लिओ खंय आशिल्लो, एक वर्स तो चेअरपर्सन आशिल्लो, प्रथम नागरीक म्हणटा आमी ताका. स्वता शेतकार तो आनी शेतकारा खातीर कांय करना. हांव शेतकार न्ही, तुज्या फुड्यान केन्ना येवंक ना तो म्हजे फुडें ह्या इशूवाचेर केन्नाच येवना. दाजी बाबा हांव एक तुका तूं आतां लिओचें नांव घेतलें म्हणून तुका हांव एक विचारता. एक लिओ एक म्हणटा ते तुमचो BJPचो, यू अग्री ऑर नो? ताका तुमच्या सपोर्टान तुमी ताका चेअरपर्सन केलो, पूण काल जेन्ना तो कॅप्टना कडेन पावलो हाजे पयलीं तुमचे कडेन BJP कडेन डिस्कशन जाल्लें काय तुमचें कशें म्हणणें आसा? पळय हे सगळे डिस्कशन आमी सगळे करून जाल्ले आनी ते सगळे हॅपी आशिल्ले. आतां कोणाक तरी आपलो फायदो करपा खातीर सपोज घेवन वचपा आसा, आमी कित्याक करून घेवप? म्हाका पर्सनल कांय इंट्रस्ट ना न्ही. आमकां इंट्रस्ट आसा लोकांचो, आमकां इंट्रस्ट आसा सगळ्या मुरगांवकारांचो, वास्कोकारांचो. म्हाका तांचो इंट्रस्ट पडटा, म्हाका कोणाचो पर्सनल इंट्रस्ट प्रोटेक्ट करपाची म्हाका गरज ना आनी हांव करचोय ना. जे 100 लोक सांगतले पळय तेंच जातलें. जशें अजून पर्यंत डेव्हलपमेंट जायत आसा पळय, लिओचे आमकां सांगूं ना ते हांव कांय उलयना. तकली भ्रश्ट जावपाक टायम लागना. म्हाका कितें आनी कितें सांगलां आसतलें, सो ताजी तकली भ्रश्ट जाली आसतली, तो गेला आसता, ताजेर म्हाका उलोवपाचें कांय ना. पूण लिओक रायट ना उलोवपाक. कित्याक एक वर्सा जेन्ना ताणें आशिल्लो ताणें कितें हालचाली करपाक आशिल्ल्यो फार्मरा खातीर, शेतकारांक ताणें कितें करपाक जाय आशिल्लें, बोवाळ करपाक जाय आशिल्लो. एक चेअरपर्सन म्हणटा प्रथम नागरीक जेन्ना वास्कोचो कांयच उलयना आनी जेन्ना सगळे जातकूच आतां उलयता, हे लोकांक कळटा न्ही. लोक आज खूब शेणे आसा, लोकांक सगळें खबर आसा हांगा कितें चल्लां, कोण हें ऑब्जेक्शन काडटा, कोण कितें करता. सो म्हाका लोकांक सांगपाची गरज ना. म्हजें इतलेंच, हांव शेतकारा बरोबर आसा, हांव ह्या लोकां बरोबर आसा. म्हाका खंयचीच लॉबी लागना, म्हाका खंयचोच बिल्डर लागना, म्हाका कांय लागना. म्हाका वास्कोकारांचें हित हें प्रथम आसा आनी ते लास्ट पर्यंत तेंच उरतलें. पर्सन आसलो म्हणून उलयना हांव, हांगा इफेक्टेड मनीस म्हणून हांव उलयतां. हांगा 2 इश्यू आसा, एक वेटलँड आनी नॉन वेटलँड शेतां दवरपाची. 2 इश्यू मदीं आतां इफेक्टेड कोण आसा, एक शेतकार कोणा इफेक्टेड जाता आनी हांगा जे बफर झोनान कोण आसा पळय ते इफेक्टेड जाता. आयज जेन्ना आमच्या आमदारान जेन्ना वेटलँड करपाचें ठरयलें आपण तेणें हांगा इनिशिएट हांगा फर्स्ट मिटींग घेतली. आतां इफेक्टेड कोण आहा जे हांगा बफर झोनान जे पडटा पळय तेंचे कडेन मिटींग घेतली आनी हांव आतां हांगा रहिवासी आसा. समज वेटलँडाचो आमच्या हांगा रेजिडंट्स कोण रावता पळय तांकां कांय प्रॉब्लम ना. म्हणजे तेणी एश्युरन्स दिल्लेलें आमकां आमदारान. पयलीं खबर नासलें आमकां बाबा वेटलँड करून आमकां कांय करूंक गावचें ना. पूण जेन्ना तेणी मिटींग घेवन तांकां सगळ्यांक एश्युरन्स दिलें की बाबा तुमची एक्जिस्टींग जी घरां आसा पळय तिका कांयच जावचें ना. इन केस तुमकां रिकन्स्ट्रक्शन करपाक जाय किंवा रिनोवेट करपाक जाय जाल्यार सुद्दां कांय प्रॉब्लम आसचो ना. समज असो प्रॉब्लम आसचो ना जाल्यार आमी जे हांगा रावता पळय तांकां कांयच प्रॉब्लम ना. जे हांगा जे बफर झोन आमी जे म्हाका दिसता हांगाले सगळे जे हांगा जे रहिवासी आहा पळय जे इफेक्टेड आहा पळय तांकां म्हाका दिसता की हे वेटलँड जाल्लेले जाय. सेकंड पॉयंट, समज आमी जे पॅडी फील्ड म्हणटा, एक्चुली पॅडी फील्ड आसलेले ते हांगा जाल्यार 15-20 वर्सांनी हांगा कांय कोण ओपूंक ना. पूण तांकां समज इफेक्ट जाता जाल्यार तेचेर म्हाका दिसता हांगा पॉलिटिकल इशू करपाचो नासलेलो. काल जो ज्या रितीन आमी तेंच्यांनी हें केलें पळय त्या रितीन जे आमचो MP येयलो, MP येवन हांगा खूब उलयलो. तेणी MPन पयलीं हांगा खलायन चवकशी करपाची गरज आसलेली. हांगा जे इफेक्टेड खरेंच समज ते जे शेतकार जे आहा पळय तांकां समज प्रॉब्लम आहा, तुमचो आमदार आसा तो खंय मेळना वचना, तो रेगुलर मेळटा, तुमी थंय बसोन एक वे आवट काडपाक जाय आसलेली. तो आतां तेजे भाशेन हांवें कितें आयकलें की ते भाशेन सुद्दां म्हटलें की तो तांकां फार्मींग करपाक सुद्दां दिता. अशें ना की हांव जे म्हाजें वॉर्ड जो आसा त्या वॉर्डान जे म्हाज्या फाटल्यान शेत आसा तें शेत तुमी पळयता ते 4 म्हयने थंय लोक शेत रोयतात, थंय हें करतात, भाजी बिजी ओंपतात आनी नाका तेन्ना मागीर कॅचमेंट एरिया म्हणून यूज जाता. सो तें चालू आसा. ते टायप समज हांगा कितें जावं शकता काय कितें. सेकंडली समज वेटलँड जालें जाल्यार तेंचे इफेक्टेड कोण आसा पळय तांकां समज हांगा दुसरो बिजनस करूंक गावता काय कितें. सो तांकां वे आवट खूब आसा. ह्या वेटलँड घेवन म्हाजो मुद्देश इतलो की पॉलिटिकल हें करूं नाका. हांगा MP हे हाडपाक आमचो रुलींग MP आसा, मिनिस्ट्री आसा, आमचो श्रीपाद नायक आसा ताकाय इनवॉल्व करा, आमचो मिनिस्टर WRT मिनिस्टर आसा ताकाय इनवॉल्व करा, आमचो सदानंद तानावडे आसा ताकाय इनवॉल्व करा. कलेक्टिवली सगळ्या MPंक घ्या, सगळ्यांक घेयात आनी वेळ बरो काडात. हे दिसता की काँग्रेस आनी BJP अशें करूं नाकात. हांगा आमकां हे जे आसा पळय आमी वाड्याक लागून आसा, वास्कोकारांक लागून आसा, शेतकारूय आमचेच भाव, हांगा रावता पळय ते आमचेच भाव. जो सॉर्ट आउट करपाक सगळ्यांक घेवन कलेक्टिवली करपाक जाय. हांगा पॉलिटिकल इशू करपाक न्हू. कित्याक म्हाका दिसता जे दाजी जे करता पळय आजून तेणी म्हटलां की आजुनूय तो ओपन दवरता, एक म्हयनो आनीक टायम घेता, शेतकारांक हांगा बसोया आनी उलोवया आनी बरें एमिकली सेटलमेंट करया. कित्याक फ्युचर आसा आमकां फ्युचर वांगडाच चलपाक जाय. आमी पॉलिटिकल इशू करपाचो ना, होच म्हाजो उद्देश आसा. लॉंग टायम हांव खरो हाजेर उलोवपाकूच सोदनाशिल्लो. आज हियरींग आसा खरें. हियरिंगाक कितें जाता सगळ्यांक रायट आशिल्लो, तांणी थंय उलोवनी म्हणून. पूण काल जेन्ना हो प्रोटेस्ट कितें म्हणटा तसो तुमी आयलो
आनी कोण हांव मिसगायड करता म्हणून सांगलें तेन्ना म्हाका दिसता की हांवें वास्कोकारांक स्पश्टीकरण दिवपाची गरज आसा, हांकां दिवपाची गरज ना. वास्कोकारांक बाबा हो कितें प्रोजेक्ट, हो कित्या खातीर प्रोजेक्ट आनी कोणाच्या बऱ्या खातीर प्रोजेक्ट हें म्हाका स्पश्टीकरण दिन आज मुद्दम तुमच्या मार्फत हांव दिवंक सोदतां. आनी सगळ्यान पयलीं म्हाका सांगून दिसता की हे जे वेटलँड डिक्लेअर जाले म्हणजे नोटिफाय जाले, ड्राफ्ट नोटिफाय जाले, अजून ते पळय उलयतात. म्हाका एक एकदां वायट दिसता एक MP असलो मनीस स्टडी करनासतना खंयच्याय मॅटराचेर कसो उलयता काय म्हणून. म्हणजे खंयचेय गोश्ट पार्लमेंटान तुमी येदी व्हडली विधानां करतात तेन्ना तुमी हांगा स्टडी करनासतना कशें येतात काय म्हणून. दीस इज अ ड्राफ्ट नोटिफाय केल्लो आसा आनी हो ड्राफ्ट नोटिफाय केन्ना जाला 2009 कोणाचो सरकार आशिल्लो, काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो. सो तांच्या काळार तांणी हें वेटलँड म्हणून ड्राफ्ट नोटिफाय केला. 2010 जो हायकोर्टाचेर रुलींग पळय आमचो कॅप्टन सांगता, कॅप्टनान ते हायकोर्ट वाचचे रुलींग कितें सांगता, ही जी ड्राफ्ट वेटलँड्स नोटिफाय केल्ली आसा ती प्रोटेक्ट करप गरजेची आसा आनी ते प्रोटेक्ट अंडर रूल 4 ती प्रोटेक्ट करपाक जाय म्हणून. कित्याक ना जाल्यार सगळी म्हणजे आज तुमी जशें पळयतात खंयच्या खंय कांयच ना जातलें आमच्या फुडले पिळगेक. आनी तेन्ना तें हें जाल्लें म्हणजे एटलास जो 2009 आसा तेन्नासून म्हणजे हांवें आनी तुवें करूं ना हें इस्रो सारक्या मोठ्या सायंटिस्टांनी सॅटेलायट इमेजीसांनी घेवन तेन्ना तांणी नोटिफाय केलां आनी हें काँग्रेसीच्या काळार केलां. आज कॅप्टन एका सायडीन म्हणटा की आमी पर्यावरण राखपा जाय म्हणून आनी जेन्ना आमचो सरकार पर्यावरण राखपाक फुडें सरता तेन्ना हो खंय तरी भितर फूट घालता. सो हांकां डबल स्टँडर्ड्स जे आसा काँग्रेसीचे जे हांगा एक्सपोज जाता. म्हणजे तुमी एका सायडीन पर्यावरण राखपा जाय म्हणटा आनी दुसऱ्या सायडीन तुमीच येवन हें करतात. सो त्या खातीर म्हाका दिसलें की थोड्यो गोश्टी आमी क्लॅरिफाय करपाची गरज आसा की वास्कोच्या लोकां खातीर हें खूब इम्पॉर्टंट. म्हाका खूब प्रश्न आसा म्हणजे तुमी ना कट करतले जाल्यार ही 1 वर पसून इंटरव्यू जावंक शकता. 50 वर्सां हें हांगा शेत आशिल्लें, फिल्ड आशिल्लें, कितें आशिल्लें आनी हे 50 वर्सां हांगा सिवरेज भितर उरताली. कोण उठलो, केन्ना उठले कोण? तुमकां वास्कोकाराची चिंता इतली पळय आज तुमी फार्मरांची चिंता आसा म्हणटा पळय तेन्ना तुमी खंय न्हिदिल्ले, तेन्ना तुमकां चिंता नाशिल्ली. 50 वर्सां मायमोळेकारांनी हांगा ही घाण सोंसली, हे सिवरेजीची घाण 50 वर्सां सोंसली. 50 वर्सां आमी कोणेच हांगा म्हाका जाली 54 वर्सां, हांवें केन्नाच हांगा फार्मींग जाल्लें पळोवना. म्हजे पुर्वज सांगताले म्हणजे म्हजो वडील सांगतालो की हांगा फार्मींग जातालें, 4 म्हयने फार्मींग जातालें आनी मागीर ही कॅचमेंट एरिया आशिल्ली. हें काल आपणे कॅप्टनानूच आपणें सांगलां. सो वेन इट वॉज अ कॅचमेंट एरिया आनी फार्मींग जातालें जाल्यार आज कितें तुमकां प्रॉब्लेम आसा? म्हणजे 50 वर्सां घाण आमी सोंसप वास्कोकारांनी आनी 50 वर्सान मागीर एक दिसा तुमी येतले आनी व्हडलो बोवाळ करतले आनी कांयच खबर नासतना बोवाळ करतले. हें म्हाका दिसता वास्कोच्या जनतेचेर अन्याय एक आसा आनी वास्कोच्या जनतेक हें सगळें घडपा जाय. हें कितें हांचे काँग्रेसीची पॉलिसी आसा ती. आनी त्या खातीर म्हाका एक सांगून दिसता की हो ड्राफ्ट वेटलँड नोटिफाय जालो तेन्ना मागीर एकदां पयलो सॅटेलायट इमेजीसान नोटिफाय जाल्लो. मागीर जेन्ना आमचो सरकार आयलो नरेंद्रजी मोदीन वेटलँड ऑथॉरिटी केली. वेटलँड ऑथॉरिटी 2016 स्थापन जाली. ही कित्याक स्थापन केली की ग्रावंड रियलिटीचेर कितें आसा वयल्यानूय घेतलें म्हणून जायना. बाबा सकयल कितें आसा, हांगा शेतकार कोण आसा, घरां कोणाची आसा, कोणाक इफेक्ट जावंक शकता, कोणाचे जागे आसा, कोणाक त्रास जावंक शकता, हें सगळें आयकपा खातीर आमच्या सरकारान वेटलँड ऑथॉरिटी ताची स्थापना केली. आनी ती स्थापना करतकूच हांकां नोटिसीस गेल्यो, आपयले तांकां. हांव तुमकां म्हाका एकदां वायट दिसता काल कितें जालां तें पळोवपाक. हांवें हांचे कडेन 4 ते 5 मिटिंग्यो घेतल्यो, सगळ्या स्टेक होल्डर्सां कडेन, फार्मरां कडल्यान घेतल्यो, घरकारां कडेन घेतल्यो, जे एफेक्टेड आसा सगळ्यां कडेन घेतल्यो आनी तांचे सगळे प्रॉब्लेमचं निरसन हांवें करपाचो एक प्रयत्न केलो आनी सगळे हॅपी आशिल्ले. पूण खंय तरी एक पॉलिटिकल मायलेज घेवपाक नाल्यार पॉलिटिकली कितें तरी एक आतां एक स्टायल जाल्या, सगळे कडेन ऑब्जेक्शन. जेन्ना हांव अप्रेम बांदतालो थंय ऑब्जेक्शन येयलो. 3 मीटर रस्तो हांगा हें जातलें केओस जातलो, तुमकां हें ना तें ना तें ना. आज कितें जालें? आज वचून पळया 4 मीटर रस्तो आसलो दोनूय सायडीन, वयल्यान सुंदर ब्रीज जालो. सो डेव्हलपमेंट हो जावपाचो गरजेचें आसा. म्हणजे कितें फाल्यां हांगा वेटलँड डिक्लेअर जालें जाल्यार फाल्यां हांगा कोणूच कन्स्ट्रक्शन करूंक शकचो ना, कोणूच भितर सिवरेज सोडूंक शकचो ना, कोणूच हांगा रिक्लेमेशन करूंक शकचो ना. आज कितें जालां आमी तेवटेन पळयतात धाकट्यांसून इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन तळ्यान येत आसा. हें हांकां दिसना काय कितें? आतां तुमचो तो काल कोण चेअरपर्सन लिओ उलयतालो, व्हडले उलयतालो. लिओ 1 वर्स चेअरपर्सन आशिल्लो. लिओन एक कितें केलें फार्मरा खातीर म्हाका दाखोवचें. म्हाका लिओन एक म्हणजे प्रथम नागरीक वास्कोचो जेन्ना थंय आसता तेन्ना एक फार्मरा खातीर ताणें केल्लें कितें म्हाका दाखोवचें. जेन्ना तें शेत बुडयताले पुरयताले
तेन्ना हे सगळे खंय आशिल्ले, कोणूच नाशिल्लो. म्हणजे खंय तरी लोकांची कशी दिशाभूल करप आनी आपलें कशें सादप, म्हणजे आमी काँग्रेस लोकां खातीर आसा हें दाखोवप हेंच फक्त चल्लां. पूण आज खंय तरी ते फेल जाले दाखोवपाक. कित्याक तांच्याच सरकारान जेन्ना ड्राफ्ट नोटिफिकेशन केल्लें आनी तें आमी राखपाक सोदता आमच्या फुडल्या पिळगे खातीर, तेन्ना कोणेच ऑब्जेक्शन हाडपाची गरज ना. हांवें तेन्नाय बी सांगिल्लें, जे फार्मर्स आतां पळय आसा, हांवें तेन्नाय सांगिल्लें तुमचें फार्मींग तुमी करपाक कसलोच तुमकां प्रॉब्लेम ना आनी आमकांय प्रॉब्लेम ना. आमकां मेन म्हणटा ती सिवरेज बंद जावपाक जाय भितरली. रिक्लेमेशन जें जायत आसा, तुमकां हांगा आनी एक बस्ती जाय. हांव सगळ्या वास्कोकारांक विचारता, तुमकां हांगा ह्या तळ्यान आनी एक बस्ती जाल्ली जाय. ह्या लोकांक जे आज उलयतात न्ही तांकां हांगा बस्ती जाल्ली जाय. म्हणून हे सगळें षडयंत्र मोठें चल्लां. वेटलँड जातकूच तें सगळें बंद जातलें. हें आमचे फुडके पिळगे खातीर उरतलें. सो हांगा फुडें कन्स्ट्रक्शन येवपाना, भितर आमचे वॉटर बॉडी उरतली, कॅचमेंट उरतलें. सो हें सगळें हांचे खंय तरी पोटान दुखता आनी ताजे कडल्यान ते एक हें सुरवात करत आसते. म्हाका मुद्दम वास्कोचे जनतेक म्हाका सांगन दिसता, हांव जेन्ना पसून निवडून आयलां म्हजें एकूच एम आसा वास्कोकारांचें बरेपण. आमच्या वास्कोकारांनी खूब सोंसलें, 30-40 वर्सां खूब सोंसलें आनी आतां आमी ताका सोंसपाक तितलें दिवचें ना. आज सगळे मायमोळेकार हॅपी आसा. कित्याक भेटलें तांकां दिसलें कितें कितें जाता तें. हें तळें जेन्ना आमी दाखयलें, काल कॅप्टन सांगतालो की हांवें थंय बांद गेलो आनी हें लेक म्हूण दाखोवपाक हांवें प्रयत्न केलो म्हूण. म्हणजे इतलें विधान एक MP करता हें पळोवन म्हाका हांसूंक दिसलें. हें म्हाका आज दाखोवपाची गरज ना. 2009 तुमच्याच सरकारान डिक्लेअर केलां की हें वेटलँड म्हणून. तुजोच सरकार, म्हणजे तूं तुज्या सरकाराक कॉन्ट्रडिक्ट करता जाल्यार तशें सांग ना, आपूण काँग्रेस सरकाराच्या विरोधान आसा आनी आपूण ताजेर विधान करता म्हणून. हें ताणेंच डिक्लेअर केल्लें आसा आनी हें फक्त आमी प्रोटेक्ट करता, हें आमी राखून दवरता. तुमी सगळे प्रेस भाव हांगा आसा. हांगा कितलीं वर्सां आमी पयलीं झाडां जातालीं, झुडपां जातालीं, भितर जळारी येताल्यो, सगळी सिवरेज भितरली सोडिल्ली वताली. मायमोळेकार दळातून बेलाबाय करता, उरुलेकार, मेस्तावाडेकार सगळ्यांक त्रास जातालो हाजो. कित्याक सिवरेज सिस्टमूच ना वास्को आनी ही सगळी सिवरेज खंय तरी हातून वताली आनी बावडे मायमोळेकारांक आनी मांगोरकारांक हाचो त्रास जातालो. सो त्या खातीर आमी ते वेटलँडा खातीर फुडाकार घेतलो आनी हें करता आसतना आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतला. आज हे कोण पळय बोवाळ मारता, आमी कॉन्फिडन्स सगळ्यांक पत्रां घेतल्या, सगळ्यांक लेटरां गेल्लीं आसा आनी सगळ्यांक ऑब्जेक्शनां नाल्यार आपली सजेशन्स दिवपाची आज हियरींग आसा. सरकारान आर्बिट्ररी ना म्हाका हे वेटलँड दितलें म्हणून डिक्लेअर करूं ना. तुमकां आपयल्या, तुमकां इन्वायट केल्या, तुमकां सगळ्यांक बसून तुमचे कडेन सजेशन्स मागतलो आनी मागीरूच खंय तरी तें नोटिफाय जातलें. तेन्ना आमकां टायम दिवना हें म्हणपाचें. हांव स्वता मिटिंगो घेतालो, हे सगळे फार्मर थंय आसताले, तेन्ना तुमी हें कित्याक करूं ना, आमकां नोटिसी पावना म्हणून. बरें, हांव म्हणटा तरी पूण पावना. हांवें आनी 1 म्हयन्याचें एक्सटेंशन, म्हणजे तें लेटर हाड म्हजें हाजेर आसा, गाडयेन फुडें आसा. हांवें स्वता 1 म्हयनो आनी टायम मागलो की सगळ्यांक जे इफेक्टेड हांगा आसा तितलेय जाणांक तुमी आयकपा जाय म्हणून. आनी वेटलँड ऑथॉरिटीन तेंय बी एक वाजयलें. अजून सपोज कोणाक सपोज हियर जावना, कोण फार्मर दिसता, कोण स्टेक होल्डर दिसता, आपल्याक बाबा चान्स दिवना जाल्यार ताणें मुद्दम आज न्ही, हांव आजूय उलयतलो की ताका टायम दिवचो म्हणून आनी एक हियरींग एक्स्ट्रा दवरचें म्हणून आनी जे सगळ्यांचें आयकूनच मागीर कितें तें डिसिजन घेवचें म्हणून. पुणून वास्कोकारा कडेन खेळनाकात. वास्कोकारां कडेन इतले तुमी मोठ्या प्रमाणार खेळनाका. आज सगळे वास्कोकार हॅपी आसा. हे जेन्ना तळे हांगच्यान वता तेन्ना लोकांक दिसता तेन्ना सगळे हॅपी आसा. आनी हांव फार्मरांक तेन्नाय एश्युरन्स केल्लें, हांव आतांय एश्युरन्स करता. फाल्यां वेटलँड नोटिफाय पसून जालें जाल्यार ते वेटलँडाक तुमकां सगळ्यांक तुमचें फार्मींग करपा खातीर आमी 100% हांव तुज्या फाटल्यान आसा. कित्याक फाटल्यान आसा? आज हे उलयता, कॅप्टन उलयता, लिओ उलयता, आनी कोण उलयता, ह्या सगळ्या लोकांनी शेतकारा खातीर एक कितें केल्लें म्हाका दाखोवचें. शेतकारांचे आज वजे जे घेवन हे सगळे भोंवतात, तांणी म्हाका शेतकारा खातीर एक कितें केल्लें दाखोवचें. नाजाल्यार हांवें शेतकारा खातीर 15 वर्सां कितें केलां तें हांव दाखयतां. वास्कोन एकूच शेत आसा. कॅप्टन उलयता की कोवीड टायमार आमी हें केल्लें तें केल्लें, आमकां शेत कितें तें आमकां कळ्ळें. अरे तें कळ्ळें म्हणूनच ताजे पयलीं पसून हांव 10 वर्सां जालीं ते शेतकारा फाटल्यान उबो आसा. तांकां ट्रॅक्टराचे आज शेती करप फकाणां न्ही आनी आज ते जाणटे लोक ते शेती करपाक वतात, ते करप फकाणां न्ही. तातूंत खूब खर्च आसता. त्या खातीर पूर्ण तांकां सरकाराचो पाठिंबो दिवपाचो हें आमी करत आसा. तांकां ट्रॅक्टर दिता, आमी तांकां सारें दिता. खंय मडगांव वचून दिना, आमी हांगा हाडून दितात. हांवें म्हजे कडेन सगळे फोटोग्राफीक एविडन्स आसा की सगळे आमी शेतकारा खातीर वावर करता म्हणून. ह्या लास्ट असेंब्लीन पसून तुमी म्हजें भाशण काडून पळया. हांव एकटोच मनीस आसा जो म्हणजे ह्या तातूंतलो जो सांगता की शेतकारांक आमी फुडें काडपा जाय म्हणून. शेतकारांक सबसिडीज दिवपा जाय. आमचे युवा जे भुरगे आसा तांकां शेतीन भितर हाडपाक जाय.
कित्याक आज शेती सपोज वेवस्थीत रित्यान केली जाल्यार ताजो खूब फायदो जावंक शकता आनी आमकां एक तर एनवायरमेंट आमी साल्वार करतले आनी प्लस एम्प्लॉयमेंटूय दितले आनी एका टायमाक आमकां बरी भाजी मेळटली. प्राकृतीक शेती करप ही खूब गरजेची आसा आनी ती मोठ्या प्रमाणार जावची हें एडवोकेट करपी हांव. आनी कांयच करनासतना एक राज्य येवन उलोवपी हे सगळे लोक हे सगळे म्हाका दिसता वास्कोकारा फुडें एक्सपोज जावपा जाय. तांचे जे डुटाटी हें आसा डुप्लिकेटपणां आसा नाजाल्यार दोन तोंडाचे कशे थंय आनी कितेंय जालें थंय पोल्युशनाचेर व्हडले उलयले पूण हांगा पोल्युशनाचेर कोण उलयना. हांगा मायमोळ्याकारांक त्रास जाता तांचेर कोण उलयना. हांगा मंगूरकारांक त्रास जाता ताजेर कोण उलयना. इतलीं वर्सां तांणी त्रास सोंसले आनी आमी ओग्गी पयले. आनी जेन्ना हांव कितें बरें करपाक वता हांगा म्हजी प्रॉपर्टी ना हांगा म्हजें कांय ना. म्हजो एकूच ध्येय आसा वास्कोकाराचें बरें जावचें आनी वास्कोकारांक बरें हेल्दी हें उरचें. तुमी जाणा की ही दोनी आमची वास्कोची लंग्स आशिल्ली. आतां पसून तुमी पळय हाका लंग्स म्हणटा वास्कोची. सो ही रिस्टोर करप आनी त्याच पद्दतीन दवरप हे काळाची गरज आसा. नाजाल्यार आमच्या फुडले पिळगेक आमी कांय दवरनात. आज पोल्युशन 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 म्हणलें म्हण जायना. म्हाका दिसता तुमी ह्या गोश्टीक आमकां सपोर्ट करपा जाय. आज गोंयांतले जितले एनवायरमेंटलिस्ट आसा हांवें पयलीं पसून म्हजें एक धोरण केल्लें की कितेंय जेन्ना हांव काम करतां तेन्ना हांव सगळ्यांक इनवॉल्व करून करता. लास्ट टायम पसून स्वतंत्र पाताचेर आमी जेन्ना वन वे करपाचो ठरयलो तेन्ना आमी सगळ्यांक इनवॉल्व केले आनी जेन्ना सगळ्यांनी सांगलें ताजी सद्या हें नाका सद्या 2 वेज न्ही मागीर फुडें विचार करया आमी तो कॅन्सल केलो प्लॅन. सो इन्क्लुजीव डेवलपमेंट आमी करपाक सोदता. आनी जेन्ना हें शेताचें पसून आमी हातान घेतलें तेन्ना आमी सगळ्या वास्कोतले बरे एनवायरमेंटलिस्ट आसा तांकां आमी सगळ्यांक विचारलें. हांव सगळ्यांक ओपनली हांव आपयता सगळ्यांक एनवायरमेंटलिस्टांक हांगा आपयता. तुमी हांगा यात आनी पळयात आनी तुमकां सपोज दिसता हो बरो प्रोजेक्ट म्हणून जाल्यार आमीच हांव फुडें धरता स्क्रॅपरचो म्हणून अशें कोण सांगपाना. सगळे जे एनवायरमेंट मोगी आसा तांणी म्हाका फोन करून सांगलें ताजी हो प्रोजेक्ट तुवें हातान घेतलो तो एकदम बरोबर आसा. आनी तेंच न्ही इवन त्या तेवटेन आसा पळय जे काल आशिल्ले पळय तांच्या लोकांनी पसून सांगलां म्हाका ताजी आमकां प्रेशरायज केला म्हणून आमी आयल्या म्हणून. नाजाल्यार हो प्रोजेक्ट खरेखरच वास्कोकारा खातीर बरो म्हणून. आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता उलोवपाक खूब जाता. आज हियरींग आसा तुमचे सजेशन्स कितें आसा ऑब्जेक्शन्स कितें आसा तुमी मांडची. ते ऑथॉरिटी जी आसा फाल्यां हायकोर्ट रिटायर्ड जजूय येतलो म्हाका दिसता डेस्मंड डिकोस्ता ताजो हें आसा तुमी थंय ताज्या मुखार मांडची. आनी एकाय मनशाक सोबत आपले विचार मांडपाक चान्स मेळना. हांव उलोवपा आसा की ताका चान्स दिवचो म्हणून. कित्याक सगळ्यांचो हें करूनच हें वेटलँड करप की ना करप हें आमी डिसायड करतले. त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की कॅप्टन आसूं नाजाल्यार आनी कोण आसूं तुमी कांय करुना सोडा. वास्कोची जबाबदारी म्हाका लोकांनी म्हाका दिल्या आनी ती जबाबदारी पार पडपा खातीर हांव खूब सक्षम आसा. म्हजो सरकार म्हज्या फाटल्यान आसा. म्हजो मुखेलमंत्री म्हज्या फाटल्यान आसा. सो खंय व्हरून खंयच्यान फंड हाडपाक जाय हें म्हाका खबर आसा. आनी हे फंड हाडून आमी करतले कितें आमी फक्त ही रिक्लेमेशन जे जायत आसा तें बंद जातलें. कोणाक सपोज सपनां दिसता लोकांक की हांगा हो एरिया काडची आनी थंय मागीर बिल्डर लॉबी काडून व्हडली हांगा बिल्डींग बांदची ते मनसुबे आमी जावपाक दिवचे ना. हें आमी क्लियर कट आसा. आमी लास्ट म्हजो हें आसा पर्यंत हांगा ही वेटलँडाची ही अशी एरिया जी आसा ती मेनटेन उरतली. सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन उरतली. म्हजी पत्रां आसा. हांव बेश्टो तोंडान येवन काल येवन आज उलयना. म्हजी पत्रां आसा वेटलँड ऑथॉरिटीक. हांवें म्हजे सजेशन्स आनी ऑब्जेक्शन्स घालां की जी हांगा सगळीं घरां आसा आज धाकटी आसा पूण फाल्यां जेन्ना ताजी फॅमिली वाडटली ताका वयर बांदन दिसतलें तेन्ना ती बांदपाक रायट दिवपाक जाय तुमी. थोड्यांची घरां 1 फ्लोराची आसा ताका आनी एक वयर काडचें पडटा. सो हे सगळे प्री एक्झिस्टींग रायट्स आसा पळय ते तुमी मेनटेन करचे पडटले म्हणून. आनी वेटलँड ऑथॉरिटीन आमकां सांगलां हे सगळे रायट्स ते मेनटेन जातले म्हणून. सो कोणाचीच घरां मोडटलीं नाजाल्यार मदीं ते गप्पा आयली आमी घरां मोडटले हें जातलें तें जातलें कांयच जावचें ना. आनी ही सगळीं घरां आसा तशींच उरतलीं. ताजे वयर तांकां काडपाक मेळटलें. म्हाका दिसता एका घराचे भोंवतणी 3-3 मिटर पर्यंत ताका वयर काडपाक मेळटा ताज्या हातून. ताजें हें कांय ना. आतां मोठे कमर्शियल कन्स्ट्रक्शन्स बी जावप शक्य आसपाना. सो ही सगळीं घरां ती हॅपी आसा. सगळे रेजिडेन्शियल एरिया आसा आनी तेय हॅपी जाले. तांकां इतले वर्सां मागीर ते जे 50 वर्सां घाण सोंसताले ती आज खंय तरी ना जाली. आज एक वीड ना. काल कॅप्टनाक म्हाका आनी एक सांगन दिसता ताणें सांगलें की लिओन डिविडींग केलें म्हणून. म्हाका कॅप्टनान एक प्रूफ दाखोवचें लिओन कितें केलां तें. हांव कॅप्टनाक जाय तें आयकतां. हे डिविडींग करपाक आमचो सरकार आमचे WRD मिनिस्टराक आमी हांगा हाडिल्लो आनी ते WRD मिनिस्टर हाजे पयलीं डिविडींग जातालें पूण एक टेम्पररी जातालें आनी ती 15 दिसांनी परती येताली.
आज आमी पयले पावस जावन 3 म्हयने जाले तरी पूण एक वीड येना. हे आमचे सरकाराचें काम आसा. WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान तें मिशीन हांगा दवरून म्हणजे आमच्या रिक्वेस्टाचेर नॅचरली आणि आज तो एक तळेंशें क्लीन दिसता. आज वास्कोकारांक बरो स्वास घेवपा खातीर तुमी बसून हांगा बरो स्वास घेवन पळया. एक बऱ्या वातावरणान तूं स्वास घेता. हें सपोज आमी डेवलप केलें. तुम्ही विचार करूंक शकना आज वास्कोकार न्ही मुरगांवकार हांगा येवन हाजो आस्वाद घेतले. आज सगळ्या कडेन तुमी पोल्युशन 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 करून बोवाळ मारता. हें सपोज एकूच आमी करत जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या मुरगांवकारांक एक श्वास घेवपा खातीर आमचे जशे लंग्स आसता तो श्वास बरो हातून घेवपा मेळटलो आनी दुयेंसां कमी जातलीं. खुबश्यो गोश्टी बऱ्यो जातल्यो. हे 100 दीस लोक खंय आशिल्ले. हांव तुका सांगता हाजो फॅक्च्युअली हातून एक मनीस सगळ्यांक इन्स्टिगेट करत भोंवलो आनी ताणें कितें केलें की एक लेटर करप आनी 10 सायनी मारप. एक लेटर फार्मर्स एसोसिएशन म्हणप ताजेर 20 सायनी मारप. वेटलँड ऑथॉरिटीन कितें केलें फार्मर ऑथॉरिटीक धाडलें आनी ताजे एक्नॉलेजमेंट कॉपी स्पीड पोस्टान धाडिल्ली सगळी तांचे कडेन आसा. ते गव्हर्मेंटूय असोच बेश्टोच कामां करना. तेन्ना ते 20 जाणांक आसा पळय ते ऑटोमॅटीक हें पावले अशें गृहीत आसा. ताजे बद्दल हेंच ना. हांव स्वता कितल्यो मिटिंग्यो घेतल्यो हांवें कितल्यो मिटिंग्यो घेतल्यो. सो कोणेंच तेन्ना हें करूं ना. हें बेश्टें एक निमित्त. बरें आसूं हांव म्हणटा अजून कोणाक मेळना न्ही हांव प्रश्न मांडटा हाजे कडेन आनी हांव सजेस्ट करता की हे सगळे लोकांक जे मेळूना तांकां परत आपोवचें म्हणून आनी एक हियरींग दीस दवरचो म्हणून. सो तांचो प्रॉब्लेम सॉल्व न्ही. आमकां सगळ्यांक घेवनूच फुडें वचपा जाय न्ही. आमकां कोणाक भायर दवरून कांय करपाचें ना. पूण लोकांची दिशाभूल कोण करतले ताका आमी उबी रावपाना. वास्कोची जनता उबी रावपाना. कित्याक 40 वर्सां आमी हो शेण आनी गू आमी खाला. मायमोळेकारांनी खाला. ह्या सगळ्या मंगोरकारांनी खाला आनी कोणें खावना. सो हें आमी क्लीन करून रावतलेच आनी सगळे लोक ताका पाठिंबो दितलो. हाजे बद्दल म्हाका कसलोच दुबाव ना. म्हाका देव बरें करूं म्हणटा. इवन कम्युनिटीन पसून आमकां फाटल्यान पंपींग स्टेशन करपाचें आमकां जागो दिला. हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा की तांकांय खबर आसा मंगोरकारांकूय खबर आसा. आज सपोज तुमी पळयात मंगोरकारांक हांव जेन्ना मिटींग घेतली तेन्ना सगळ्यांचें एकूच मत आशिल्लें की ताजी आनी तांकां एनकरेजमेंट करपाक दिवनाका म्हणून. ते काबार जातले म्हणून आमी हांगा जे लोक रावता ते एका बस्तीच्या कुशीक रावतले. ते जाल्ले जाय हांकां जाल्यार तशें सांगा. तुमकां हांगा बस्ती आयिल्ली जाय जाल्यार तुमी तशें सांगा आमी ओगी रावता. खंयच्याच लोकांक बस्ती आयिल्ली नाका आसता. सो ताजे भितर खूब वेगळें जाता आनी ताका हांव कम्युनिटी कडेन मागता. आज आमी बरे युजाक तुमचो जागो घालता आनी तो जागो बरे युजाक घालता आसतना तुमकां कॉन्फिडन्सान घेवन तुमकां जाय तशेंच आमी करपाक सोदतात. पूण कोणा 1-2 मनशाच्या हातून तुमी येवं नाकात. तुमी कितें आसा आमचे कडेन उलयात. आमी तुमचे कडेन येतात. सरकाराची खंयची एजन्सी जाय तुमच्या मुखार येतली. शेतकारांक कॉन्फिडन्सान घेवनूच आमी करतले. ते बोटींग करतले जावं कितें जावं शेतकारांकूच बेनिफीट न्ही. सो हाका वेगळ्या वळण दिवपाचो प्रयत्न करचो न्ही. आनी आयचे ह्या 2 दिसाची जी हियरिंगां आसा ते लोकांनी वेवस्थीत आपले प्रश्न मांडचे. फार्मर्स हांगा कोणा कडेन जागे आसा तेन्ना आमी एक ठरयल्लें की सपोज तुमकां फाल्यां फार्मींग करपाक जाय. आमी पयलीं पासून जाणटेपण आमच्या जाणट्या लोकांनी कितें सांगलां 4 म्हयने फार्मींग जातालें आनी 8 म्हयने हें जातालें कितें म्हणटा तें कॅचमेंट एरिया. जें काल कॅप्टनान रायटली सांगलां की कॅचमेंट एरिया म्हणून. सो ही कॅचमेंट एरिया आज तुमी पळयता उदक हें जालां. सो हें जेन्ना अशें आसता तेन्ना आमी तांकां प्रपोजल कितें दिलो की 4 म्हयने तुमी फार्मींग करा आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. आनी जेन्ना पळय अशें तळें जाता तेन्ना तुमचेंच कितें गव्हर्मेंट हें एक्वायर करना. हें एक्विजिशन जायना. तुजो जागो म्हज्या नांवार येना. वेटलँड डिक्लेअर जाल्यार एक्विजिशन जायना. तांच्याच नांवार उरतलें कोणाचें आसा. जे तुमी स्टेक होल्डर्स आसा पळय आमी बिझनेस तुमीच करा. तुमकां जो पळय लॉस जाता पळय एक 8 म्हयन्याचो तुमीच करा. म्हाका नाका काय. आनी हें हांवें प्रपोजल पसून म्हजो पळय हें लेटर आसा म्हजें हें हांवें बरयल्लें लेटर आसा. हांव तोंडान काय उलयना. 24/11/2023 हें म्हजें लेटर वेटलँड ऑथॉरिटीक आसा की आमी कोणाक प्रायवेट मनशाक तें बोटींग करपाक दी म्हणून ना. म्हजो भितर फायदो काय ना. हांव वयल्यान सांगता की जे शेतकार हांगा आसा जांच्यो शिरो ते अशें करून दाखयताले काल तांकांच दिवचें म्हणून हें बोटींग. त्याच लोकांक जोडुनी म्हणून म्हाका आमकां आनी कोणाक नाका म्हणून. पूण बरें जावचें म्हणून. तळें असलें कोणाकूय दिसता. एंटरटेनमेंट आज वास्को कितें आसा. आज वास्को सपोज 7 मागीर तूं खंय वतलो कितें आसा काय ना. तूं सपोज फाल्यां पावसाच्या दिसांनी नाजाल्यार ते 8 म्हयने हांगा अशें तळें उरलें आनी तातूंत बोटींग जालें जाल्यार कितें वायट आसा. आनी सपोज त्याच शेतकारांक सपोज ताचो फायदो जालो जाल्यार कितें वायट आसा. एडिशनल रेवेन्यू तुमकां मेळ्ळो न्ही सरकाराक मेळटलो ना. म्हणजे हांव हांचें बरें चिंतपा वता. हांव शेतकारांचें बरें चिंतपा वता. आनी खंय तरी थोडे शेतकार हांव म्हणना सगळे शेतकार खुबशे शेतकार बरे आसा जे आमकां सांगतात दाजी तूं करता तें बरें आसा
तुमचं सरकारची येवजण आसा ती बरी आसा, आमी सगळे तुज्या फाटल्यान आसा म्हणून. पूण हांव सगळ्या शेतकारांक अपील करता, म्हजी सगळी लेटरां हांगा आसा, 1 म्हयनो टायम बसून आनी दिवचो म्हणून हेंय लेटर म्हजें आसा पळय, कितल्या तारखेक 24/11 बरयलां हांवें की आनी 1 म्हयनो दिवचो म्हणून. कोणाचें तुमी आयकुना जाल्यार सगळ्यांक चान्स मेळटो म्हणून. आनी हांव अजून सांगता, कोणाचें सपोज शेतकाराचें अजून हें आसा ताका आपोवना जाल्यार हांव आयच्या मिटिंगेक फालच्या मिटिंगेक सांगतलो तांच्या खातीर आनी 1 दीस हियरींग दवरचें म्हणून. पूण खंयच्याच परिस्थितीन बरें कितें तें आमी सगळे मेळून करया, बरें वास्कोकाराक जाता बरें कितें जाता तें आमी करया. म्हाका काल खूब वायट दिसलें ना कॅप्टनान सांगलें की हें तळें आमी दाखोवपाक केलां म्हणून. हें तळें आमी अशें कित्याक केलां, आमी पळयलें की ह्या पावसान केदो मोठो पावस आशिल्लो ह्या फावटी, सगळे गोंयभर बुट्टी आयली, आमचे वास्को बुट्टी येवना. कित्या खातीर येवना, कित्याक आमी हें सगळें डिविडींग करून ताजी होल्डिंग कॅपॅसिटी जी आसा लेकाची ती आमी वाडयली. आज हांगा तरी आमी मायमोळ्यो करपाक, तुमी बेलाबाय वचून पळया, आमी बेलाबाय उचपिलें. कित्या खातीर उचपिलें, हे जे उदकाची होल्डिंग कॅपॅसिटी आसता ती वाडोवची म्हणून. म्हाका कोणाक दाखोवपाची गरज ना, अरे तुज्याच सरकारान दाखयलां हें वेटलँड म्हणून हांवें दाखोवना, हांव फक्त तें प्रोटेक्ट करपाचो फुडें चल्लां. सो तुज्याच तूं गव्हर्मेंटाक कॉन्ट्रेडिक्ट करता काय कितें. हायकोर्टाचें रुलींग म्हणटा तो, हायकोर्टाचें रुलींग क्लियर आसा की ड्राफ्ट नोटिफाय केल्ली वेटलँड्स जी आसा ताका प्रोटेक्ट करपा जाय म्हणून. कंटेम कोण करता, हांव काय तूं. तो म्हाका विचारता हांव वतलो काय म्हणून उत्तर दिवपा हायकोर्टान. उत्तर म्हाका दिवपाची गरज ना, कंटेम तूं करता. तांणी सांगलां तें साल्वार करपा जाय म्हणून आनी तूं म्हणटा तें काड म्हणून आनी फार्मरांक दी म्हणून. दॅट इज रॉंग. फाल्यां तुका कोर्ट आपोवन व्हरतली. आनी बाकीच्यो गोश्टी ज्यो आसा, फंड खंयच्यान हाडपाचे, आमचो सरकार आसा, आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आसा, आनी नरेंद्र मोदीजी कडेन कोण लागीं आसूंक शकता तें आमी जाणा न्ही. आमकां एक्सेस आसा तितलो आनी कोणाकूच ना न्ही. आमचो सरकार आमचो प्रधानमंत्री न्ही, तो भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो. सो आमकां चड बरो एंटरटेन करतलो काय आनी कोणाक करतलो, तो ऑपोजिशनाकूय एंटरटेन करता. दॅर इज नो डावट. सगळ्या कडेन विकास जावपा जाय, ताजे बद्दल डावट ना. 15 सुमार वेटलँडां नोटिफाय जाल्या आनी जंय जंय पयलीं फार्मींग जातालें तुमी थंय वचून चॅक करा, तांचे कडेन उलयात. तुमकां दिसतलें की थंय आनी मोठ्या प्रमाणार फार्मींग स्टार्ट जालां. सो वेटलँडान फार्मींग बंद करतले ना जाल्यार आनी कितें पडटलें हेंय तथ्य रॉंग आसा. तुमी हांगा कुडचड्या वचा, नंदा लेकीर वचा, खंय वचा, आज मोठ्या प्रमाणार आज सरकार प्लांट्स दिता तुमी रोयात म्हणून. सरकार तुमकां आनी प्रमोट करता ते शेती करा म्हणून. सो तुमकां सपोज दिसता जाल्यार हांव एक ऑर्गनायज करता, एक तुमकां सगळ्यांक उलोवपाक, आनी तुमी थंय वचून पळया प्रत्येक कडेन जंय जंय शेती जाताली ह्या सगळ्या वेटलँडाचेर थंय आतां मोठ्या प्रमाणार शेती जावपाक लागल्या. सो हे शेतकारा खातीर गूड न्यूज आनी म्हज्या खातीर गूड न्यूज. फाल्यां केली सपोज तुमी एक बरी आमकां सगळ्यांक बरो स्वास घेवपाक मेळटलो. सो लास्टाक एंड एकूच रिजल्ट, हे कोणाच्या हांच्या हातून दिशाभूल घेवपा हातून वचनाकात. तांकांय खबर आसा कोण दिशाभूल करता, तेंय खबर आसा खंयचो प्रेशर आसा. सो कांय चिंता करपाची गरज ना. आमचो CM म्हणटा तसो कोणाकूच हांगा भिवपाची गरज ना. दिला पळय ताणीय चिंतपा जाय. आज कम्युनिटीची इतल्यो जाग्यो आसा पळय, कितें जालां, सगळ्याक एनक्रोचमेंट जावन सगळे गेल्यो आनी जे थोडे पळय उरलां म्हणजे म्हाका दिसता सगळे एग्री करतले आनी कम्युनिटीचे वांगडी सगळे एग्री करतले. थोडे पळय कितें तुमचे जागे उरले न्ही ते बरे कामा खातीर वापरयात. हे हातून म्हजे कांय प्रोजेक्ट येना, हे लोकांचो प्रोजेक्ट येता. त्या खातीर हांव कम्युनिटीकूय अपील करता. तांणी आमकां एक NOC दिल्यात आमकां सिवरेज बांदपा खातीर आनी ते दिल्ल्या कारणान हांगची सगळ्यांची सिवरेज आज त्या पंपींग स्टेशनान वतली. हांव तांकां रिक्वेस्ट करता आनी एक बस्ती येवपा दिवं नाका. फाल्यां सपोज बस्ती आयली जाल्यार आमीच कारण आसतलें ताका. आनी त्या खातीर हांव कम्युनिटी कडेन अपील करता, बऱ्यो जेन्ना गोश्टी जाता तेन्ना तुमी फुडें येवपा जाय. सगळ्यात तुम्ही कन्सल्ट करा, एनवायरमेंटलिस्टाक कन्सल्ट करा, बऱ्या मनशांक कन्सल्ट करा, तुम्ही विचारा, म्हाका आपयात, हांव येता. तुमी म्हज्या ऑफिसान येवपाची गरज ना, हांव तुमचे कडेन येता. एक बऱ्या भशेन वास्को करया. पळय वास्को 50 वर्सां जालीं आमी कांय पळोवना. सो आतां ते बरें करया, सगळ्यांक घेवन करया, सगळ्यांचे कॉन्फिडन्सान घेया. म्हजे काबार करचे पयलीं हांव ह्या लोकांक इतलेंच सांगता जे हांगा घरां आसा मायमोळ्या तांकां सगळ्यांक हांव हें करता. तुमकां कितेंय प्रॉब्लेम आसा तुमी म्हाका आपया, हांव तुमचे घरा कडेन येवन तुमचें निरसन करता त्या प्रॉब्लेमाचें. पूण खंयच्याच परिस्थितीन तुमच्या घरांक त्रास जावचो ना, तुमकां फुडें बांदपाक कांय त्रास जावचो ना. कोणूच तुमकां खंयचीच ऑथॉरिटी म्युन्सिपल जावं हें जावं तुमकां फुडें त्रास करची ना. हाजी काळजी घेवपाची जबाबदारी आमची आसा. सगळ्यांक बरोबर घेवन आमी करतले इतलेंच सांगता. सांगपाक जाय 4 जाणां बाबा हांगा कितें आसा, तुमी रेल्वे कापोवपाचें, तुमचो बाबा कितें प्रपोजल आसा. जेन्ना तो एक कलवट आशिल्लो, हेंच उदक सारकें ड्रेन जावपा खातीर हें करपा खातीर आमी आनी एक सेकंड कलवट प्रपोज जाला. दॅट इज ऑलमोस्ट इन टेंडरिंग स्टेजीस. आनी तें जालें जाल्यार उदकाची हायटायड मेंटेन करपा खातीर जें कितें लागता पळय तें करपाक आमी रेडी आसा. फाल्यां वेटलँड केलें म्हूण जायना, ताजो टायडल वेव बरोबर आसपाक जाय.
नॅचरल उदक येवपा जाय, आमकां आर्टिफिशियल वेटलँड करपाची आमकां ना. हे फर्स्ट अर्बन वेटलँड आनी त्या खातीर ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी पयलीं पासून आमी स्टडी करनासतना फुडें वचूना. आमी आमची सगळी पत्रां आसा, पत्रवेव्हार आसा, सगळें आसा आनी थंय कळवट आसा, ताजे सायडीन आनी एक कळवट येतलो आनी तातूंतसून ती टायडल वेव वेवस्थीत जातली. म्हणजे आज सुकलें फाल्यां तशें जायनासतना वेवस्थीत ताका फ्लो मेळचो आनी वेवस्थीत तो फ्लो वचचो, हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आनी आमी लोकांकूय सांगता, आमी लोकां खातीर झगडत आसा. आमी सांगलां थोड्यांचे हांगा जागे आसा, त्या जाग्यांक पसून कांय त्रास जावचो न्ही. थोडे S1 झोनान आसा, थोडे C1 झोनान आसा आनी हांगा खरी एक्टिविटी करूंक शकना, वेटलँडाच्या हातून एक्टिविटी करूंक शकना तूं. पूण आमी तेंय घाला म्हज्या पत्रान की त्याय लोकांक साल्वार करा म्हणून. कित्याक दीस इज एन अर्बन वेटलँड. आज अर्बनायझेशन इतल्या मोठ्या प्रमाणार वाडत आसा, सो खंय तरी ताणें जागो ताकाय फाल्यां बांदून दिसलें जाल्यार ताका दिवचो, हेंय आमी घाला. सो सगळ्या कडेन आमी सगळ्यांक प्रोटेक्ट करून जेन्ना फुडें वचपा जाय, हो येदो मोठो इश्यू कित्याक केला हे सगळी वास्कोची जनता जाणा आनी जनताच हांकां उत्तर दितली. म्हाका कांयच एक्सप्लेन करपाची गरज ना. पूण थोड्यो गोश्टी ज्यो एक्सप्लेन करपा जाय त्यो हांवें हांव मुद्दम कित्याक सांगता, हे तोंडान उलयतात. तुमकां आज येथे ब्रीज जाता, तुमकां खबर आसा न्ही, तानिया कडेन थंय काम चालू आसा, डिसेंबर पर्यंत तो नवो ब्रीज जाता. हो ब्रीज आमी कोणा खातीर केलो? मायमोळ्या खातीर केलो, मंगोरकारा खातीर केलो, बेलाबाय उरले. हांगा सपोज एक उजो पेटलो न्ही जाल्यार तांकां एक रावंड मारून येवचो पडटालो. सो आमी तो प्रपोज केलो. जेन्ना आमी प्रपोज केलो आमकां सगळ्यांनी हेच लोकांनी आमकां क्रिटिसायज केलें की तुका गाजर दाखयलो. आज सरकारान तो केलो की ना? सो सरकारा कडेन लागीं कोण आसा? लागीं आमी आसा, आमचो मुखेलमंत्री आसा. आमी एक पत्र बरयलें की इमिडिएटली ताजेर कारवाई जाता आनी ते आमकां घडोवन हाडटा. आज ते ब्रीज येता. सो अश्यो खुबश्यो गोश्टी आसा ज्यो आमचो सरकार करता आनी करतलो. पर्यावरण राखपा पासून आमचोच सरकार आसा आनी आमचो सरकार ताजेर ठामपणान आसा. एनवायरमेंट आमकांय तितलोच मोठ्या प्रमाणार सेव करपा जाय. त्या खातीर कोणें आमकां ताजेर धडे दिवपाची आमकां गरज ना. तांचे आनी खुबश्यो गोश्टी जाल्या त्यो हांव वेळ येतकूच हांव सगळें हें काडटलो. पूण वास्कोकारांक एकूच आश्वासन की तुमी कसलीच भिवपाची गरज ना. भारतीय जनता पार्टीचो सरकार जो पर्यंत आसा सगळ्यांक बरोबर घेवनूच सबका साथ आनी सबका विकास, सबका प्रयास आनी सबका विश्वास, म्हणजे सबका विश्वास, सगळ्यांक विश्वासान घेवनूच कितें तें डेव्हलपमेंट हांगा जातलें. हांगा आशिल्लो प्रत्येक घरांतलो मनीस ताका कॉन्फिडन्सान घेतले वतले. पुणून म्हाका इतलेंच सांगन दिसता, आमी असले हांकां आमी बळी पडपाना. सपोज वास्कोकारांचे बळी बरें जाता जाल्यार हांव फुडें रावतलों. वास्कोकारांचे वायट हांव केन्नाच जावपा दिवचो ना आनी त्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता आज जेन्ना हियरींग सुरू जातलें तुमी तुमची सजेशन्स मांडची. कोणाचेय अफवाचेर हें करचें न्ही. हांकां वेगळे वेगळे गोश्टी आसा आनी त्या खातीर हे भायर सरल्या तेन्ना तुमी आयकनासतना ते हें करचें आनी लोकांक जाय तेंच जातलें. शेताक काबार गेली म्हणून तुजें कितें म्हणणें? आदल्या चॅरपर्सन म्हाका काजून मेळोकूच ना. ताका सांगूंक सोदतालो बाबा हें खूब केन्ना येयला हांगा, हो खूब पळोवपाक केन्ना येयलो तूं, आमकां खबर हांगा कसले त्रास जाले. आनी ह्या फावटी आमी इतलो प्रयत्न करून हो गू खंयसून तरी काडपाचो चिंतता, हें खंय तरी काबार जावपाचें चिंतता. आनी आमदारूय तेचेर आतां तुमकां स्पश्टीकरण दिलां. एक वर आतां आमदार उलयले, आमदारान सगळ्यांक सांगलां आपणाक लोकांक वांगडा रावपा जाय, लोकांक घेवन करपाक जाय. पूण हे थोडे आसा ते दिशाभूल करता लोकांचे. हांव शेतकारांक पासून तुमच्या माध्यमांत सांगता, जे शेतकार आमचे वास्कोचे आसा ते तुमी आमदाराक मेळा. हे कितें करता, हे घराघरांनी वयता आनी तुमकां दिशाभूल करता आनी बंडाला मारता. आनी हेंची हीच संवय जाल्लेली आसा. आतां तो जाला कॅप्टन जाला फुटबॉल प्लेयर कसो, तो खंय गोल मारला तो धांवता, ते काय सांगना बाबा कितें खंय वयता कितें करता. आमदार आसा 9:30 यो आमदाराक मेळ तूं, फोन मार आमदार बाबा आपूण तुज्या वार्डान येवपाचो, तुज्या एरियान येवपाचो, असो आसा काय खबर नासतना उलयला. आमी हाल केला. आमचें शेत आसा हांगा, आमच्या आज्याचें शेत आहा. आमकां खबर आमकां रोवंक कित्याक मेळोंक ना तें. 40 वर्सां जालीं. थोडे म्हणटा 95 केलें. खंयच्याय 95 केला आमी पळोवंक ना कितें आहलें 95. हांगा काय नासलें. अख्खी बायणाची घाण ही हांगा येता आनी रावता. आयज खंय तरी आतां तुमी पळयलां हें पयलीं अशें आमकां 1 म्हयन्यान जुनान क्लीन करताले, परत जुलायन जातालें. पूण ह्या फावटी 3 म्हयने जाले. आमदारान सांगलें कित्याक आमी मशिनरी हांगाच दवरलेली. आमी जाणा बाबा हांगा बुट्टी येत जाल्यार बेलाबाय आनी उरल्यांक त्रास जाता. कित्याक त्रास जावपाचें कारण आसा, कित्याक दुसरें शेत पुरलेलें आहा. तें शेत तेच्या खातीर कोण झगडलें पयलीं, कोण येवंक ना. हे बच्चे सगळे नाटकां करपा आनी आमदारान सांगलां 2009 तुमचीच सरकार आसलेली आनी तुमचीच सगळें केलां. आतां ब्रॉडगेज ही ट्रेन केन्ना येयली, तुमीच हाडली. हे सगळे गोश्टी तुमीच हाडल्या, सगळे घाण तुमीच हाडल्या. आतां आमी खंय तरी सुदारणा करपाक वयता. आमच्या वांगडा रावा आनी लोकांनी दिशाभूल करनाका. तुमकां तर काय खबर नाजाल्यार आमदाराक घेवन मेळा. आमदारान क्लियर कट लेटर पासून बरयलेलें आसा 2023. हेचेर सगळ्यांनी सांगलां बाबा शेतकारांक जाता इतलें आपूण मदत करतो. जे शेतकार रोवंक शकना तेंच्यांनी बाबा बोटिंगेक बिटिंग मेळा, तेंच्यांनी कितें बिजनस एक्टिविटी करपाची म्हणून हे स्पश्टीकरण दिलेलें आसा. हितून फोटिंगगिरी काय ना.
आमकां इलेक्शनाक परत जावपाक जाय, आमकां जिखपाक जाय. जेन्ना तूं मनीस फोटींग उलयता न्हू तो मनीस फुडें काय चलना. तो तितलीच तेची बाउंड्री आसता आनी तो तितनाच काबारता. आमकां वास्कोन बरें करपाक जाय म्हणून आमी फुडें सरला. आमच्या आमदारान सांगलां हें जेन्ना ब्रिजा बद्दल तेणी सांगलें, ब्रिजा बद्दल कितल्यान उलयलें, खंय गेलें सांडलें. ते बोट लावपाक गेले, ते बोटीचें उलोवपाक गेले. बोट पळयतले आनी एक्सिडंट जालो. खंय कोणाक जालो एक्सिडंट? हे सगळे दिशाभूल. काय बरें एक हांगा आतां आमचो ग्रावंड येवपाचो, तेच्या समोर पळय हें येता. हें कित्याक आमच्या वर्ना पुलिसून हें करंट येता वास्को सिटीक. आमकांय खबर आहा बा हें बुरशें जाता म्हणून. लोक हांगा कचरो उडयता. खंय तरी तें बंद जावपाक जाय, बरें दिसपाक जाय वास्को. जाल्यार आमी सगळे जाण एक आसपाक जाय. आनी हेतून बाबा कोणी पॉलिटिक्स करपाक येना, कित्याक लोकांक त्रास करपाक येना. हेतून एक दोन मनशां खातीर अख्खो वास्को पिड्ड्यारता. आनी हे पिड्ड्यार जावन आतां 50 वर्सां जालीं. कितलेच MP गेले, कितलेच MLA येवन गेले, कोणी कितें केलां? कोणी काय करूंक ना. ही घाण तुमी अशीच पळयल्या. पूण ती आतां आमी 2.5 वर्सां जाल्यार आमी फाटी लागल्या आम्हाला कितें करपाक. अंडरब्रिज तुमकां सांगला आतां अंडरब्रिज केन्ना आयकलां तुमी जातलो म्हणून? कितें उलयलें जावचोच ना म्हणून. फोटींग उलयता आमदार, हें उलयता. आयज तेचें काम चालू आहा. डिसेंबरा मेरेन ते अंडरब्रिज जातलो. ते कोणा खातीर केला? हे बायणाच्या लोकांक खातीर, मांगोरच्या लोकांक. आमचे ड्रायव्हर येयले बेलाबा उरल्या, आमकां उजो लागले, आमकां फायर ब्रिगेड येवंक मेळनासली. फायर ब्रिगेडी खातीर स्पेशल ही अंडरब्रिज केला बा हांगा गाडयो लोकांच्यो लागपाक जायना म्हणून. म्हण म्हाजें तुमच्या हितून एकूच सांगपाचें आसा, हे घाण लोकांक वांगडा तुमी रावन काय आयको नाका. तुमच्या तकलेन कितें आसा जाल्यार आमदाराचें ऑफिस सेंट जॉब इस्कॉलाचे ऑपोजीट आसा. तुमच्या कितें मनान कितें दिसता, कितें उलोवपाचें आहा, तुमी आमदारा उलया. ना जाल्यार आमदारा म्हणून सांगला तुमकां दिसता डावट येता, तुमकां येवंक मेळना. कोण जाणटे बिणटेले आमी तेच्या घरा येता. आमी एक फोन कॉल लावया काय न्हू. आमी तुमच्या वांगडा आसा, आमी वास्कोकार वांगडा आसा. आमी कितें बरें करपाक वता आनी आमकां तुमच्या बद्दल कांयच फटोवपाचें अशें कांयच ना. आमकां तुमच्या वांगडा रावपाचें, कित्याक आमी वास्कोकार. इतलेंच सांगता जास्ती घालून. ताजी बाबा कम्युनिटी एक बरी गजाल. कित्याक आमी आतां इतले वर्सां पळयलां, एक 40-50 वर्सां जालीं हांगा वास्कोन एक काय व्हडलें अशें डेवलपमेंट कशें कांय जावंक ना. पूण जेन्ना आमचो आमदार येयला वास्कोचो दायज सरकार, तेणें खुबशे डेवलपमेंट तेणें वास्कोन काम स्टार्ट केलां. आनी वास्को खरें हॅप्पी आसा. आनी तशें एक टुरिजम स्पॉट कसो वास्कोन ना म्हणून जशें आमदारान जे नोटिफाय केलां आमचे वेटलँड करचे, तेजे उपरांत एक बरें गजाल आमचे वास्को केला. कित्याक हांगा बरें एक टुरिजम स्पॉट येतलो. जशें आमदारान सांगलें की हांगा बोटींग जातलें. सो आमचे जे लोकल्स आसा वास्को केला तांकांच फायदो जातलो. जे आमचे शेतकार आसा तेजे शेतां म्हणटा न्हू, ते जशें आमदारान सांगलें की जे हांगा बोटींग जातलें अशें ते तुमकांच दितले आमी. सो तुमकां आनीक बरो फायदो जातलो. आनी मेन एक हांगा गरज आसा वास्कोकारांक. कित्याक हांव हांगाचो कावन्सिलर सायनगर एरियाचो. आनी हांव पळयता की आख्खे जे लोकां फुडें फुडें वाडोता एम्प्लॉयमेंट जायटा. सो हांगा लोक आमचो हांगा एक जशें सांगलां की तो एक स्लम एरिया टायप बी जावंक शकता. आनी हांव पळयता की मायमोळेमचे मांगोरचे जे जितले स्लम्स आसा म्हणजे जे सिवरेजचें उदक आसा तें हांगा हितून येता. आनी हांगा एक घाण जाल्ली आसा. आनी म्हाज्या वाड्यान पळयता हांव की थंय वास मारता, खूब घाण जाला. म्हणून हांगा एक वेटलँड जावचे आनी हांगा एक बरो एरिया जावचो, ब्युटिफाय जावचें म्हणून आमचो जो MLA आसा तेणें एक बरें इनिशिएटीव घेतला. तो वास्कोचे लोकांचें बरें चिंतता, वास्को एक बरें डेवलप जावचें. आनी हांगा जे आमचे एरियान लोक आसा, मायमोळेमचे लोक आसा, तांकां कोणाक हांगा ऑब्जेक्शन ना. ते सगळ्यांक जाय की हांगा वेटलँड जावचें, हांगा एरिया क्लीन जावचें म्हणून. सो आमचो खरें MLA आमचो बरें इनिशिएटीव घेता, आमच्या वास्कोकारांचें बरें चिंतता. आनी आमच्या वांगडा आमचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तो सुद्दां आसा. आनी आमी एक बरें ब्युटिफाय